यादिका क्योकाद्यम सुरुवाती गायन घेऊया. A6 पेज नंबर 3. देव आमचो भाव तूं म्हजो भाव, देव आमचो भाव तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू वस्तुकीर आमी सगळीं एक, देवा उतोराय कोताव तेन्ना आमी एक, जेजू वस्तुकीर एक, देवा उतोराय कोताव तेन्ना आमी एक, जेजू वस्तुकीर एक, देव आमचो भाव तूं म्हजो भाव, देव आमचो भाव तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू वस्तुकीर आमी सगळीं एक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा बिनेनो, देव आमचो बाप आनी आमी ताची मोगाळ भुरगीं. ताणेंच आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यान तोच आमची वाट चलयता आनी वाटेन चलूंक आपल्या पुताक ताणें धाडलो. जेजू म्हजो गुरुजी. हो गुरुजी आमकां जायत्या वरवीं जायतें शिकयता आनी आयच्या वाचपांतल्यान देव आमकां सांगता, हांव म्हजे पोरजेक सोदूंक वेता. जी पोरजां पयस पयस पावल्या तांकां लागीं हाडूंक वेता. बुडे आयज आमी एक एकलो आमच्या जिवितान घुस्पल्यां सांडल्यां. सायबा, ही मिसाची भेट जी आमच्या घरांतल्यान आमी सगळीं भोगतीन वांटो घेता. म्हजो गुरुजी जेजू, म्हजो गुरुजी म्हजो माय, म्हजो गुरुजी म्हजो बापूय. ह्या गुरुजीक मानता तसली वाट आमी चलूं आनी एक दीस सुर्गीच्या राज्यान आमी सगळीं पावूं. हे मिसाचे भेटेन थोडी घडयो गीस रावया. जिविताची वाट चलतलो जाल्यार कोणें तरी वाट आमकां दाखोवंक जाय. ही वाट म्हजे मायन, म्हजे पायन, म्हज्या गुरुजीन जायत्यांनी म्हाका शिकयल्या आनी आयज पर्यंत शिकयतात. थोडे फावट ही वाटेन चल्ल्या देवाक मानता तें जिवीत जियेल्या. पूण आधुनीक काळार जायते फावटी आमकां जाय ते वाटेन आमी चल्ल्या. देवाक मानवना तसल्यो शेळयो जाल्ल्या पातकांचें दूख धरुया आनी मोभित्र मिसाची भेटे वरवीं सायबा आमकां तुज्यो मोगाळ शेळयो कर म्हूण सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर परविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदां सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व परबेरात देव आमचे सगळ्यांची काकूत करूं. देव बाप आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्याक क्लूद को, सोम्याक क्लूद को, क्रिस्ताक क्लूद को,
सोम्याक लूत को सोम्याक लूत को आनी आयज पुर्यान देवान आमकां राखलेल्या भलायकी दिल्ल्या आनी सगल्या ताच्या बरेपणाक वाखाण नोंद म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर पुर्वेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तर वय बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. इमिसाची भेट सोंपून गेल्ल्या रोजी लेमोस ह्या आमचे भयणीक जेजून ससनाच्या राज्यान ससनाचो बिसव दिवं तिचे पासत मागतना एमिसाचे भेटेन आमी आमच्या घरांतान जे सुवातेर रावन भोक्तीन वांटो घेता. सायबा, आमचेर, आमच्या चिंतनांचेर आमची गुरुजी आवय बापूय तांकां राख आनी सांबाळ आनी पिडयेंतली सायबा आमकां मेकळी कर म्हूण देवाची कृपा मागुया. कोनवाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर आमचेर तुजी दयाळीस घाल. तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमकां अदीक अदीक भर. बाबार्थान, बोरवशान, मोगान आमकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक थीर जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव, पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजवट चलयता देव, ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, चोरवांक आसलेलो म्हजो हेण दुस्पाटायता आनी शिपडायतात त्या गवळ्याचें कोटा. तर म्हजे पोरचेक चोरयतात त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तुमी म्हज्या हिंडांक दुस्पटायला आनी शिपडायला आनी ताचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमच्या वायट कोडण्याचें हांव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण ज्या ज्या देसांनी हांवें तुमकां शिपडायल्ल्यो त्या सगळ्या देसांतान म्हज्या हिंडांतल्या उरलोल्या शेड्यांक हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या चोरवांच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलो आनी सुफळ जावन तांची संख्या वाडटली. तांकां राखूंक आनी चोरवांक व्हरूंक हांव गवळी उपजयतलो. ती आनी केन्नाच भिवची नात, गाबरची नात. तांचे मदली एक पोर्यान सांडची ना, उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें सांगता, दाविदाक प्रमाणीक कोमरी एशी करतलो. तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देसान प्रमाणीकपण आनी नीत बसयतलो. ताच्या दिसांनी जुदा वाडटवले आनी इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेतलो. आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान ताका सगळीं वळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पोर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. जबाब.
परमेश्वर म्हाका चोरयता खंयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चाळ तुजें चोरवना तोय म्हाका विसो तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय तोय म्हज्या ओतम्याक जीव बोडताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चलयताय. जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता खंयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंड्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयतात रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेर घालताय बोलेपण कुरपा दिसान दीस गोशगोशीत म्हजेर देंवतली देवदानां तुज्या मोगाची. जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें. जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आदीं पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता वरवीं लागीं हाडल्यान. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांयची ताणें एक परसा केल्या. तांकां दोशी करतली वणूट ताणें मोडली आनी समोर तिच्या कायद्या नेमांनी उपजयल्लो देव आपल्याच कुडीन नाटक केलो. हे पोरीन ताणें आपणा सवें दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुर्सा उदेशी तांची दोगांची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यान. तांचे मदें आसलेल्या देवसाचो आपणा सवें ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलेल्यांक आनी शांती लागीं आसलेल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सवें बापा सोशी वचूंक मेळटा. देवाचें उतोरें. देवाचे बडपकार. उद्गार. Sorbesporak zui zui sorbesporak. Sorbesporak zui zui sorbesporak. Sorbesporak zui zui sorbesporak. Sorbesporak sorbesporak zui zui. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorbesporak zui zui sorbesporak. Sorbesporak zui zui sorbesporak. Sorbesporak zui zui sorbesporak. Sorbesporak sorbesporak zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. धर्मदूत जेजूशी एकटवले आनी आपणें जें कितें केल्लें आनी शिकयल्लें तितलें तांकां ताणें कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सूर्य स्वातीर एकवडे येयात, मातसो विसू घेयात. तर येती बेती खूब जाणां आसलीं
आनी जेवूंक पुर्यान तांकां फुरसत नासली. ओड्यार चडून एक एक्सुरे सुवातेर गेलो. ते बेता तें पळोवन साबार जाणांनी खंय बेता तें पारकिलें आनी पांय वाटेन नोगरांतान थंय बेगीन बेगीन गेलीं आनी तांच्या आदीं तीं पावलीं. ओड्यांतलो भायर सोदतना पुस्कोळ लोकांचो जोमो जेजून देखलो. गवळी नासलेल्या शेडयां पुरी ती आसलीं देखून तो तांकां चुरचुरलो. आनी जेजू तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा बिनानो, आमच्या घराच्या मंदिरांत आयताराचो कायदो पाळूंक आयज आमी एकठांय जाल्यो. एक मिसाचे भेटेंतल्यान भाव भयणीनो यादनीक जेजूच्या नांवान उलयता आनी जेजूच्या नांवान उलोवन आमी देवाच्यो मोगाळ शेळयो जावं. आयचें पयलें आनी तिसरें वाचप. जुंय जुंय म्हज्यो शेळयो गेल्या तांकां हांव परतून हाडटलो, पयलें वाचप सांगता. शुभ वर्तमानांत जेजू पोरजीक पळोवन चुरचुरता आनी आयचो गवळीक विशय आयचो मिसाचो जेजू म्हजो गुरुजी. बाबा बिनेनो, आमकां जायते भासांचे गुरुजी आसात. जेजूच न्हय, आमकां जायते भासांचे गुरुजी आसात. ह्या ल्हानशा उतरांचेर नदर लायात. एक ल्हान चेडो आपल्या बापाय लागीं अशें विचारता, पापा, हाव डू यू सर्वायव विथआउट 4G, 5G ड्युरींग दीस टायम? 4G, 5G म्हणजे 4th जनरेशन, 5th जनरेशन. हाच्या मुखार 6th येतलें, ती खबर बरी आसा. चेडो पाय लागीं विचारता, पाय, तुमी हें 4th, 5th जनरेशनाक नासतना तुमी कशें जियेले? पायचो जबाब, ड्युरींग आवर टायम म्हणजे आमच्या तेंपार फकत 3G आहल्यो. तुमच्या तेंपार 4G, 5G, आमच्या तेंपार 3G आहल्यो. पळय, पयली माताजी, दुसरी पिताजी आनी तिसरी जावन आसा गुरुजी. ही उतरां थंय आमकां दिश्टी पडटात. पिताजी, माताजी आनी गुरुजी. आनी उपरांत तो अशें म्हणटा, when one slap came from them, a whole network got activated automatically. म्हणजे गुरुजीचें एक थापट, मायचें एक थापट आनी पायचें एकूच थापट पुरो आसलें, आमची 3G म्हणजे सगळें एक्टिवेट जातालें, सगळीं आमी जाग्यार पडटाल्यो. बाबा बिनेनो, काय बरीं उतरां कोणे तरी जाणारान आमकां देखीचीं दवरल्यान. भुरगो पाय लागीं विचारता, पाय, 4G, 5G नासतना तुम कितकोन जियल रे? आनी पाय म्हणटा, तुमकां आयज 4G, 5G मेळ्ळ्या मरे, आमकां फकत 3G आहल्यो. आनी त्यो जावन आसात भाव भयणीनो ह्यो गुरुजी, पिताजी आनी माताजी. आनी म्हणटाना भाव भयणीनो पयल्या हाचेर नदर लाय. ती उतरां तशींच आसूं दी. पयलो तुजो पिताजी, पाय तो तुजो. तुजे पांयचेर नदर लाय, पांयक मोतीन ताड, पांय आसूं नासूं, मेला जाल्यार सर्गीचें सूख फावो जावं. पूण हो जावन आसा पिताजी. ह्या पिताजीन आमकां जायतें शिकयलां, हें मोतीन दवरात. कोण तरी फाटीं म्हाका एकलो म्हणटालो, ताचें रेस्टॉरंट आसा
आनी ते रेस्टॉरंटान ताच्या बापायन ताका अशें सांगलेलें, बाबा हे रेस्टॉरंट आमकां धंदो करूंक देवान दिलां, पोट भरूंक दिलां, गरजे भायर ते वेळा भायर ते उक्तें करिनाका, टायम जालो बंद कर. आनी तो पाय हूंय ताका अशें म्हणटालो, जेन्ना तूं वेळाचेर तें रेस्टॉरंट बंद करता तुका नांव आसता. वेळार तूं रेस्टॉरंट बंद करता तेन्ना तूं दुसऱ्यांक बेबदे जावंक आदार दिना. टायमार बंद, त्या टायमार गेले घरा. तूं थंयसर आसता म्हणटकच तुकाय बऱ्याक पडटा. वेळार बंद केलें, तुजें ऑफिसूय बंद केलें, तुजें जेवण खाण बंद जालें, भलायकी बरी उरली, दुसऱ्यांची उरली. आनी तो म्हणटालो, फादर म्हजे पायन म्हाका पिताजीन, ह्या म्हज्या पिताजीन म्हाका बरी देख दिल्ली. आयज पर्यंत ती म्हज्या मोतीन आसा आनी आयज पर्यंत हांव ती सांबाळटां. बावडेनो, पयलो गुरुजी पिताजी, आनी ह्या पिताजीन म्हाका आनी तुका पळय कितलें बरें केलां. आनी एक एकलो जितान नदर जाल्यार सांगतले, म्हज्या पांयन आमकां आपणाक उणें करून, पिंजकुरी बानयनां घालून, पांयांक जोतीं घालून, वाणो घालून, भुरग्यांक मोच्चे घातले, भुरग्यांक बरी न्हेसणां न्हेसयलीं. ह्या गुरुजीचे बावडेनो आयज जिवितान आमी उपकारी रावया. दुसरी गुरुजी जावन आसा माताजी. हिचो मायेचें दूख आनी मायेची पळय देख आयज आमकां मेळटा न्हू. व्हडलो गुरुजी म्हजी माय ती. म्हजी माय जावन आसा म्हजो व्हडलो गुरुजी. आनी म्हजी माय मोगाच्या बाबडेन आमकां इतलें बरें शिकयता. आमी तिच्या उंटयांत आसतना बाबडेन आमी कितलें बरें तें शिकता आमी. आनी हे मायन पायन दिल्लें शिक्षण घेवन समाजान आमी बरे मनीस जाता. म्हणटकच आमी दोन पळयलें, माताजी, दुसरो पिताजी. माय पाय पयलो गुरुजी आनी सर्व शेवटी बावडेनो गुरुजी. मांयक पायक जबाबदारी घेवंक बरी, पूण ह्या आधुनीक काळार ह्या गुरुजीक टिचरींक तांच्या माथ्याचेर पळय वजें पडलां. बावडेनो 3 जाणांक इस्कॉल तरी बरें आसलें, पूण घरांत रावून इस्कॉलांत रावून जेन्ना ती भुरग्यांक आमी ती शिकयता बावडेनो, तांच्या माथ्याचेर एक व्हडलें वजें. भुरग्यांक शिकोवंक जाय, आपल्या जिवितान पळोवंक जाय, आपल्या भुरग्यांचें आपलें घरदार शिकोवंक जाय. आनी हांव म्हणटलो बावडेनो, ही जावन आसात गुरुजी, तुजी एक टिचर, तुजो एक सर. आपल्या इस्कॉलांत रावून जावं देव संदेशकार तुका बरें करून, देव मंदिरान एक पाद्री बावडेन देवाचें उतर. आयज बावडो चिंतात आनी पळयात आमच्या घरान ह्या गुरुजीचें शिकप देव मंदिरांतलें कितलें आमच्या घरान पावलां. आदी आमकां आमचे इगोर्जीन वचत जाल्यार 21 मीस मेळटाले. 21 मिसान वांटो घेतूच आमी हुशाल जाताले. आयज आमच्या घरान मोबायलाचेर, टीव्हीचेर तुका जाय ते मीस मेळटा. देवाचें उतर आयकूंक बाबडेनो तुका बंपर म्हणटा आमी. म्हणजे देवाचें उतर तुज्या घरान कितलें येता. आयज UK रिट्रीट, डिवायन रिट्रीट बाबडेनो आमच्या घरान भितोस करून ते गुरुजी, याज्ञी गुरुजी कशे आमकां जाय ते शिकयतात. बाबडेनो आयज आधुनीक काळार आमी जायते फावट म्हणटा, बरें दिसलें देवाचें उतर आयकूंक, सेरमांव आयकूंक बरें दिसलें. देवाचें उतर आयकूंक बरें दिसूंक थंयसरूच सोंपय नाका. ह्या उतरांचेर नदर लायात. ही उतरां आमकां इतलेंच उगडास करतात, जो तो बापूय म्हणटालो, मायेचें पायचें गुरुजीचें एकूच थापट पुरो आसलें आमकां. आमचें नेटवर्क ऑटोमॅटीक चलतालें. बाबडेनो आयज हांव म्हणटलो देवाचें उतर अशेंच. हे 3G 4G न्हू, ताका जी लागनात, तांकां तें इमोर्टल म्हणजे सासणाक देवाचें उतर उरता तें. आनी हें उतर बाबडेनो आमच्या जिवितान आमकां जाय तें बरें तें शिकयता. म्हणटकूच आयच्या दिसाक आमी घरांत आसूं, खंयसरूय आसूं, हें ल्हानशें चिंतप जें हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरलां तें मोतीन दवरात. व्हडपण न्हय, सावळी.
ल्हानविकायेची सावळी आमच्या जिवितान घेवया. माताजी, पिताजी, गुरुजी, जेजूजी कोणूय जावं बाबडेन आमकां जायते बरें शिकयतात. तांकां जाय आमच्या जिविताची वाड आमी केल्ली आनी बरी केल्ली. आनी आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता, जंय जंय म्हज्यो शेळयो गेल्यात, पयस गेल्यात, ते शेळयांक हांव लागीं हाडटा. जे शेळयो आपणाक जाय ते वाटेन गेल्यात तांकां हांव म्हजे सोदशीन दवरता. बाबडेन आमच्या जिवितान नदर लावया. आवय बापायच्या उतरां प्रमाणे चलता काय आमी? आदी एक काळ आसलो, जशी उतरां आमकां सांगतात. आवयचें एक थापट, बापायचें एक थापट सिटीदान्योक पुरो आसलें आमकां. हांव म्हणून भुरग्यांक मारात म्हूण, तापयात म्हूण, पूण आमी भुरग्यांक देखीच्या कामाक ह्या आधुनीक काळार कितेंय तरी शिकयता काय? वो आमचें व्हडें, आमचें वजें चावी भुरग्याच्या हातान दिल्या काय? मोगच्या बावडेनो जण एकलो आमी नदर लावया. पयलें वाचप आमकां सांगता, जंय जंय म्हज्यो शेळयो गेल्यात हांव तांकां परतून हाडटलो. माताजी, पिताजी, माय पाय, तुजीं भुरगीं तर पयस पयस गेल्यान दिसतात, तुज्या उतरांतल्यान तांकां लागीं हाड. आयच्या काळार बाबडेनो कोण तरी एकलो म्हणटालो, आवय म्हणटाली, फादर भुरगीं केदोन न्हिदताय आनी केदोन उठटाय, केदोन च्या पिताय, हुंयचो दीस जाला काय रात जाल्या, कितें जाल्या कांय खबर ना. बाबा बिनानो हें अशें जावंक फावो ना. एका घरान जेन्ना आवय बापूय जाग्यार आसता तेन्ना आख्खें घर जाग्यार पडटा. जेन्ना माताजी, पिताजी एक बरो गुरुजी जाता तेन्ना सगल्यो वस्तू जाग्यार पडटात. माय पाय जेजू जावं येता. गुरुजी जावन आसा, एक टिचर, शिकोवपी, संदेशकारां कोणूय जावं येता. पूण व्हडल्यांतलो व्हडलो गुरुजी बाबडेनो जावन आसा जेजू. ह्या जेजून पळय आमकां पळय इतलें शिकयलां, तें शिक्षण घेवया, मोतीन घालुया. आनी जशीं तीं उतरां आमकां म्हणटालीं, माय पायचें, टिचरीचें एकूच थापट पुरो आसलें. आमचें आख्खें नेटवर्क चाळवतालें, ऑटोमॅटीक चार्ज जातालें. आयज देवाच्या उतरांतल्यान देव आमकां सांगता, जी मिसाचे बेटेन तूं ह्या टिवींतल्यान वो मोबायलांतल्यान तूं पळयता, देवाचें उतर घे, एक्टिवेट जाव, चार्ज जाव, बरो मनीस जाव. आनी शुभ वर्तमानांत आमी आयकता, जेजू पोरजेक पळोवन चुरचुरतालो. बाबडेनो जेन्ना हांव आनी तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे, गुरुजी प्रमाणे जियेता, म्हज्या मायच्या आनी पायच्या दोनूय गुरुजी, व्हडले गुरुजी, तांच्या उतरा प्रमाणे तर आमी जियेल्या न्हू, आमी केन्ना संवसारांक सांडची ना आनी स्वर्गारूय सांडचें ना. हें मोतीन दवर. हाकाच लागून आयचो सेवादोर तुका आनी म्हाका उगडास करूं म्हणटा, जेजू लोकांक पळोवन चुरचुरलो. जेन्ना हांव आनी तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता, जेजू आमकां पळोवन चुरचुरता. जें कितें म्हाका गरजेचें तें जेजू म्हाका फावो करता आनी तो फावो करतलो. हे मनान दवरया. जेजू म्हजो गुरुजी, ताणें म्हाका जायतें शिकयलां मांय वरवीं. जेजून म्हाका जायतें शिकयलां पाय वरवीं. जेजून म्हाका जायतें शिकयलां बावबडेनो गुरुजी वरवीं. जेजून म्हाका जायतें शिकयलां म्हज्या इश्टा वरवीं. जेजून म्हाका जायतें शिकयलां याज्ञिका वरवीं. आनी जेजून म्हाका जायतें शिकयलां म्हज्या फ्रेंडा वरवीं, जायत्या वरवीं. आनी आयज जेजू म्हाका शिकयत आसा आमच्या घरांतल्यान आसलेले टीव्ही वरवीं, मोबायला वरवीं. ह्यो आमच्यो वस्तू बाबडेनो पवित्र करुया. आमचें घर सदांच म्हणटा ह्या आधुनीक काळार आयज आमचें घर देवाचें मंदीर जालां. मंदिरांत आमी शांत आसता, बरे भाशेन आसता, झुगडी करिना, झुजां करिना, मिसाची बेड सोपून आमच्या घरांत आसतना असली मांडावळ आमी सांबाळुया. आनी सर्व शेवटी बाबडेनो म्हजो पिताजी, म्हजो पाय, म्हजी माताजी, म्हजी माय आनी म्हजो गुरुजी जावन आसा जेजू. हांकां मानता ते वाटेन आमी चलुया, जिवितान सांडची ना. ही तांची उतरां 3G 4G न्हय, सासणाचीं. तांची उतरां आमच्या काळजान घेवया आनी तांच्या उतरां प्रमाणे जिवन देवाचो आशिर्वाद आमचेर घेवया. हे मिसाचे बेटेन आमी घरान भक्तीन वांटो घेतना सायबा तुका मानता तसली वाट आमी चलूंक
जेजू आमी तुजे मोगाळ शेळयो तूं आमकां राख तूं आमकां सांबाळ हे पिड्येंतली आमकां राख म्हूण देवाची कृपा हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. गुरुजी म्हजो जेजू, गुरुजी म्हजी माय म्हजो पाय, म्हाका बरी देख दिता ती. हो नियाळ आमी केलो आनी बरो गुरुजी जेजू ह्या संवसारान बरें करून गेलो हे मनान दवरून सगळीं बरोबर म्हणया. सतमंतान देवाक सर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुपुत्राक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेस मोलो अंकवार मरेताय सोलमोलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका लिकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयतां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मंचबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भक्षणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. बाबार्थान बरभशान मागणी हे वेळार बापाक सांगुया. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण शेळ्यांचे बरे गवळी कशे कुटुंबा सवे हुस्को दाखोवन सोयबा प्रमाणे कुटुंब येवजणेचो फावो तो प्रचार केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सरकारी अधिकाऱ्यांनी सोयबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजणे आड उपाय काडचे सुवातेर कुटुंबीक जिवीत मजबूत करता तसल्या मुळ्यांचो प्रचार करूंक आनी कुटुंबीक जिवीत सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. देवाच्या हातांतल्यान भुरगीं बाळां घेवन तांकां ल्हान व्हड करूंक लग्नाच्या दिसा दिलेलें उतर विस्वाशीपणान पाळूंक आनी सोयबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजण मोगान जेवूंक घोव बायलांक कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आयच्या सेवा धर्मांचो विशय मनान दवरून जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक आनी आमी जेजूचेरूच आमचें जिवीत रिगून दवरूंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सर्गीच्या मोगाळ बापा, बाबार्थान बरभशान आमी जियेता. आयज पिडेच्या काळांत आमी आसा सायबा. आमी जायतीं घुस्पतां चिंतनांनी आर्थीक परिस्थितीन जेजू गुरुजी तूं आमकां राख. जेजू गुरुजी आमकां शांत मोनाची काळजाची कर. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. दाना तयारेच्या वेळार गायन घेवया. C1 पेज नंबर 28. आमची दुना तू बारून सोर्वेस पोराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग वपुया. दोनया तुज्याच बरेपणा
बिनानो तुमचे म्हजे बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आमच्या नाके नाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळे तुजे बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फॉर्मायिल्लें. सगल्यो त्यो सोंपोवन तुज्या पुताचे कुडीन त्यो एके भाशेन वावयल्यो. आमी बोरतांव तें बलिदान मोय पासान मांडून घे आनी भेटोवणी पवित्र कर आनी सोमेस्ताचे सोडवणीक फायद्याक जावं दी. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगळीं दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्विदारा ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या कश्टां मुर्ना वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जवनपणा वरवीं जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचे. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर पवित्र आत्म्याक धाडी आमची देणी पवित्र कर जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कश्ट मरून सुसूंक बेच्या दिवडो घेतलो. दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी जेजून म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक दिल्यान जेजून म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. म्हज्या रक्ताचे काल्स नवे सासणी कोराराचे रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाडच गोठ परगोतुया. तुज्या गुरसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या. संवसाराच्या सरवडणारा आमची सरवण कोर. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुतानूच हे मोगाचें देणें आमच्या हातान घातलां. ताच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता. पवित्र बापा तुजो पवित्र आत्मो आमकां मेळूं. वेगळो चार आमचो काडून उडय. फ्रांसीस आमचो भाग्यवन भाव. फिलीप नेरी आमचो गवळी सगळ्या दर मुणयाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजी पवी सोबा आमी मनशां मदीं घरान वाड्यान जी येता. एकवटाची शांतीची भुरगीं आमी सगळीं जायशें कर. भाग्यवंतांक वाद देवाचे माये सगळ्या भक्तां बरोबर तुज्या पुताच्या जेवणाक तूं आमकां तयार करता. सासणीक एकवटाच्या जेवणान शांतीच्या नव्या संवसारांत जमय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका ससनेच्या ससनाक. आमीन. बाबा बिनानो माय पाय शिक्षक शिकोवपी जायते आमकां गुरुजी जेजू गुरुजी भाशेन एकामेकाचें उतर आयकुया. देवाक मानता तसलीं भुरगीं जावं सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर वायटांतलीं सर्वेस्पर आमकां निवार. जिवितान घरान सबस्काय. सर्गीच्या सुखाक मी बरवशान अत्रक त्या उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय. पवित्रसभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, कुशे प्रमाणे शांती दी एकवटान सांबाळची येताय, राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. जेजू बरो गुरुजी देवान धाडलेलो. आयज तोच गुरुजी म्हज्या माय वरवीं, पाय वरवीं, शिकोवप्या वरवीं, जायत्या वरवीं म्हाका मेळटा. हे जेजूक बाबार्थाच्या उत्मीक दोळ्यांनी घेतली आनी ताच्या शिकवणेन चलतली सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें तरेचे भितर म्हाका येवचें फावना. म्हाका फावना, पूण जेका तुज्या सुत्रान एकाच उतरान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिलो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Carismo tu odrecto, Jesu, karzat moja. Carismo tu odrecto, Jesu, karzat moja. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर हे भुक्तीन मिसाचे बेटयेन घरांत रावन वांटो घेतल्यांचेर दयाळ दीस घाल. सुरगेच्या देणेनी तुवें आमकां भरल्यान आदल्या पातकी जिविताक पाठ करून तुका सोबता तें वाट धरूंक कुरपा दी. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. आयची मिसाची मांडावळ केल्ल्या गांवच्या तरणाट्यांक देव बरें करूं. देवान तांचेर आनी सगळ्या तरणाट्यांचेर किरीत भाशेन आपलो आशिर्वाद घालूं. सांवड्डेच्या बाबा बिनाक थोड्योश्यो कळोवण्यो. आमी मिसां फाल्यांतान सुरू करतल्या थोड्याच लोकांक घेवन फुडारी सांगता दाखयता ती मांडावळ तुमी बरे भाशेन सांबाळूंक वावुरचें. दोतोनीच्या भुरग्यांक तांचे मीस दोतोन ऑनलायनूच जातली. म्हणटकच भुरग्यांनी आपल्या घरांतूच रावून मिसान दोतोनीन भोक्तीन वांटो घेवचो. तशेंच शेपाय शेमायेचो दीस फुडल्या आयताराक सामी समोर उमतल्या. संदेशकारांनी कार्यावळ
ऑनलायनूच घडोवन हाडल्या. म्हणटकच भुरग्यांनो, जाणटी आवय बापूय तांणी आमकां केल्लें बरेंपण मनान दवरून आमी तांकां मानान दिवं, मानान लेखूंक हो फुडलो आयतार आनी सुमान आमी तांचेय पासत मागूंक वावरुया. कोवीड पिडा पयसावंक देवा लागीं किरीतपणीन दिसा दिसपट्टी मागुया. आनी जणें कोणें वॅक्सीन घेवंक ना बावडेनो उपकार करून जाता ते भाशेन हें वॅक्सीन आमी घेवंक आनी पिडेंतली एकी भाशेन पयस रावंक वावरुया. सर्वेस्पो तुमचे सोबें आसूं तुमचे सोबीं आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र, पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू म्हजो गुरुजी म्हजे माय पाय टिचेरी वरवीं शिकयता. बरें तें शिकूंक वचून यात. ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F16 पेज नंबर 93. Misoci bedata sopali Cristo shanti